समज हे दोन सोंपले जाल्यार हो उद्योग काबार जातलो आनी असले उद्योग वाडोवपाक प्राधान्य दिवपाक मी ऑब्जेक्शन घालपाची गरज आसा. दिव्या राणे कडेन एक आमचो डिमांड आसा. आमी जसो हे ऑब्जेक्शन घातलेले आसा हे ऑब्जेक्शन तुमी मुखेलमंत्र्या कडेन दिया. तो समज आयकना जाल्यार विश्वजीत राणे आयकना जाल्यार तेका मातशें दिवचें, कित्याक ही आमच्यो काजू ज्यो आसा त्यो उरपाक जाय. आमी परत एकदां गोंयकारां कडेन विनवणी करता, गोंयकारां कडेन मागता की ओगी रावया नाका. आयज आमी ओगी रावले नाल्यार हे आमच्या माथ्या वयर वचोन आमकां काबार करतले. आयज हांव परत एकदां सांगता मुखेलमंत्र्याक, परत एकदां एक आमचो डिमांड परत एकदां मांडटा, तो म्हणजे जाता तितले बेगीन हे जी सानाद्रे मतदारसंघात पयलू जितली घेतलेली आसा ही सगळी भायर मारची, स्क्रॅप करची, जे करून आमचो सानंद्रे मतदारसंघ हो काळीज म्हणटा आमी, कित्याक सेंटर ऑफ द स्टेट गोंयच्या सेंटराक आसा आनी सेंटराक आसून आमी सगळे कडेन पावता आनी इतलो बरो मतदारसंघ तुमी वाट लावपाक उठलेले आसा. आनी आमी हे कशेंच जावपाक दिवपाना. सानंद्रे मतदारसंघाचे प्रत्येक नागरीक जो आसा तो भायर सरतलो आनी असल्या आक्रोशान भायर सरतलो, तेका मागीर आडो आनी ना आमी ओगी रावपाचे ना. हे परत एकदां सांगता की मागीर तुमी येता की बाबा तुमी कितें करता, हे करता ते करता, मागीर आमी ओगी रावपाचे ना, मागीर तुमी आमच्या फुड्यान येवं नाका. दुसरें, आनी हेच समज चालू उरले आयज गोंयभरांत कितलेशे अशे लँड यूज चेंज जाल्ले आसा. आमी स्लो करून बाकीचे जे आतां आमची स्टडी चालू आसा, खंय घातलेले आसा, खंय चेंजीस केल्ले आसा, ल्हव करून बाकीच्या मतदारसंघाचे आमी इश्यूज घेतले, मतदारसंघाचे आमी जे पॉयंट आसा ते काडटले आनी ह्या 39A अंडर कशें डिलिंग चालू आसा, कशें पयशांची अंदाधुंदी चालू आसा, कित्याक कोणाक बेनिफीट आसा, कोणाक बेनिफीट ना, खंयच्यान पयशे येता, खंयच्यान पयशे वयता, कित्याक लागून हे करता, हेजो सगळो जो भांडाफोड आसा हो भांडाफोड आमी करतले. फाल्यां तितून कोण आसा, जो गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, जावं प्रायव्हेट कोण डीलर आसा, ब्रोकर आसा, जावं आनी कोण आसा, हे कोण डिलिंग करूंक वयता, हे सगळ्यांचो भांडाफोड आमी करतले. हांव परत एकदां ही वॉर्निंग ह्या बीजेपी सरकाराक आसा आनी बीजेपीच्या आमदारांकूय सांगता की तेंच्यांनी जिखपाक जाय आपापले मतदारसंघ. हे कितें चल्लां पळय ही अंदाधुंदी आसा, फाल्यां लोक तुमच्या दारार बसपाक रेडी रावतले. आमी परत एकदां ही वॉर्निंग सगळ्यांक दिता की तुमी आयज जागृत जायना जाल्यार आमचें गोंय हें उरपाचें ना. एक तुमी पॉलिटिकल पार्टी सोडून आपले गोंयचे मातशें तरी तकलेन घाला की गोंय हें उरपाक जाय. सो परत एकदां आमी सांगता की सानंद्रे मतदारसंघाची जितले लँड यूज चेंज केले आसा ते स्क्रॅप करचे. तशेंच गोंयांत जो 39A अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, जो 72 अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, हो दोन्ही सेक्शन जे आसा ती स्क्रॅप करची. तुमचे कितले आहात जे सर्वे नंबर आसा म्हटल्यार 4 प्रॉपर्टीज आसा त्यो ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज टोटल केल्ले आसा. टोटल एरिया 1,05,817 स्क्वेअर मिटर जितली एरिया आसा ती ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केल्ली आसा आनी 73,000 प्लस स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा ती प्रोविजनल